नमस्कार दाईजी वीक्षकांनो, येदो मसर तुम्ही पावसा खातीर मागोवन आसल्यात की गुत्तुना, पूण आज आमी आमचे शूटिंग दवरल्या दिसास बिरी बिरी पावसाक एक परफेक्ट बॅकग्राऊंड लावला, कित्याक भोव अपुरबायन हांगासर पावस येवनूच आसा. पूण आजेक ही वर्ती आमकां एक क्युरियोसिटी आतुराय म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांच्या कवितेचो तालेंत तसो पावस कसो वतलो म्हणून. पळय हांगी नवें सीझन 5 बिरी बिरी पावस आस्तावन सुरवात ताव. दायजी वर्ल्डच्या आमच्या ह्या स्टुडिओंत आज पावसा गम्मत फेस्ता संभ्रमन्स थोडी पोरणी तोंडां तर जायतीं नवीं तोंडां आनी आमी आस्तावन सुरवात ताव एक नवें सीझन. त्या शोचें नांव कितें? बिरी बिरी पाऊस. ओके, ही आसा आमची भुरगीं, तशेंच आसा तांची पोषकां. लविटा आसा. हाव एक्सायटेड आर यू? मुझे हिंदू पहले बड़ी पार्टिसिपेट करते हैं, आई एम वेरी एक्साइटेड. ओके, सर्वांक एक नवी वेदी तर आस्तावन हे नवें पयण आमी सुरू करता आनी आमच्या ह्या सीझन 5 च्या ह्या शोचें नांव आसा बिरी बिरी पाऊस. कालच्यो आईच्यो खंती दुखी मेळू तुका जिणेंत सदां समाधान रस काळजा मोना भिजूंक येता कवितेचो पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस. बिरी बिरी पावस सीझन 5. नमस्कार सर्व कोंकणी अभिमानींक. मनशाच्या जिवितांत एक नदर घालून पळयत आसतना सामान्य जावन आमकां पळोवंक मेळची प्रक्रिया बऱ्या संगतींक राखून रावचें. भुकेल्लो व्यक्ती खाणाक, ताणेल्लो व्यक्ती उदकाक आनी फांत्याचो काळोख सुर्याच्या किरणांक राखून रावता. धगीक ऊब जाल्ली भूंय पावसाच्या थेंब्यांक राखून रावता. आस्तावन कवितेचो पावस बिरी बिरी म्हूण निरंतरी तुमचे खातीर वाळटलो. कविता ट्रस्ट आनी दायजी वर्ल्ड टेलिव्हिजन सादर करता बिरी बिरी पावस सीझन 5. आमचे सर्व कोंकणी वीक्षकांक, दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या वीक्षकांक नमस्कार आनी ह्या नव्या सीझनाक तुमकां समेस्तांक माया मोगाचो येवकार आमी मागतां. आस्तावन आमी भुरग्यांच्या विभागांतलो स्पर्धो सुरवात ताव. 15 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक तांची कविता सादर करूंक आमी अवकाश करून दितल्या आनी मंगळूर ऑडिशन्स तुमचे खातीर आस्तावन प्रसार जातात. आनी आमच्या भुरग्यांचें तालेंत पारखूंक ह्या ऑडिशन रावंडांत वरयणार जावन आमचे संगता आसात केंद्र साहित्य अकादमी प्रशस्ती पुरस्कृत कवी मेल्विन रॉड्रिगस सर. तुमकां आमी पयल्यान स्वागत म्हणटा आनी आमच्या सवीक्षकांक स्वागत म्हणचे सुमे पहिल्या एपिसोडाक आमी आतां पाय तेंगता. बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस. बिरी बिरी पावस सीझन 5. कोण भुरगे आयला आमच्या स्टुडिओक हांगासर. बरी सुबी दिसता. खंय जावन आयलें पुता तूं? खंयच्या गांवांत आयलीं? हा, स्कुलाक येताय तूं? खंयच्या स्कुलाक? सेंट एलिशियस. सेंट एल्युशियसाक येताय तूं? कॉलेजीक येताय? मागीर खंयच्या क्लासीन तूं? KG1. KG 1 आसाय तूं? हय, पयलें आयलाय तूं हांगासर आमच्या स्टुडिओक आयलाय? हा, येवनाय. खंयची कविता सांगताय तूं? कवितेचें नांव कितें तुज्या? मामा. मामा. कोणें बरयल्ली? कोणाची कविता मामा? ओके, आमी पयलें आयकया मागीर उलया जायत की. पयलें सांग तुजी कविता सुरू करताय की. ओके, ऑल द बेस्ट. कवितेचें नांव आसा मामा. कवी डॉक्टर प्रताप नायक. मामा वचो बाजारान बसता.
ताजी ताजी भाजी हाडटा नावाताची सांगता तुमका मामा बुजो बाजारान वसता ताजी ताजी भाजी हाडटा नावाताची सांगता तुमका खाराटे विकता गसाले विकता कांदे बटाटे कुवाले विकता खाराटे विकता गसाले विकता कांदे बटाटे कुवाले विकता तांबडी भाजी वालचे भाजी विकता मामा गोल गोल गोबी तांबडी भाजी वालचे भाजी विकता मामा गोल गोल गोबी पुडवाले विकता टमाटा विकता बेंडे तोशे मुलो विकता पुडवाले विकता टमाटा विकता बेंडे तोशे मुलो विकता तांबडी कोंगनदडी मामा विकता वांगी टँडली तांबडी कोंगनदडी मामा विकता वांगी टँडली गाजर फ्लावर बीट हट्टा चिटकी मिटकी वाल विकता गाजर फ्लावर बीट हट्टा चिटकी मिटकी वाल विकता पाले भाजी मेथी भाजी मामा विकता कापडी केली पाले भाजी मेथी भाजी मामा विकता कापडी केली देव बरें करो देव बरें करूं फेथ सेरा लोबो तुका भोव अपुर्बायेन भोव सुंदर रितीन तुवें येदी व्हडली कविता सादर केली पळय कितल्या रांदवेची नांवां आसात तातूंत कितलें बाय हार्ट केलाय तुवें हॅट्स ऑफ टू यू कोंकणी शिकलय मू तूं घरा कोंकणी उलयताय तूं कितलें उलयताय दिसा कितले वेळ उलयताय मम्मी लागीं कोंकणी उलयताय या इंग्लिशांत उलयताय कोंकणी उलयताय व्हेरी गुड भोव बरें जालें म्हाका आयकून खुशी जाली म्हाका हांगा पळय तुवें इतलीं नांवां सांगलीं वेजिटेबल्साची न्ही आतां म्हूण पळय एक 2 नांवां सांग आतां सांगिल्लीं 2 नांवां सांग वेजिटेबल्साची सांग रांदवेची 2 नांवां सांग तुवें सांगली न्ही बाय हार्ट करून सांगली न्ही तूं मार्केटीक मम्मा सांगाता वेताय गी वसा नाय मम्मा आपूण व्हरताय तुका मार्केटीक वेताय तूं कोण हाडटा घरा वेजिटेबल्सांनी कोण हाडटा मम्मा हाडटा की डॅडा हाडटा मामा मम्मा हाडटा गी तुवें टोमॅटो बटाटे आनी पुरो पळयलाय तुवें मार्केटींत पळयले भेंडे पळयले कुवाळे पळयले कुवाळो केदो व्हडलो आसता येदो व्हडलो आसता मू टोमॅटो केदो व्हडलो आसता ल्हान बटाटो केदो व्हडलो आसता तुजें तेदो आसता ना गत्तू ना तुवें वसाचें मम्मी व्हडटा मार्केटी वसाचें आनी पळयचें पुरो वेजिटेबल्स पळयचें आनी ताचीं नांवां विचारचें जायते नेक्स्ट टायम येता ना तूं हांगासर तुका पुरो नांवां गत्त वसाचें आतां शिकल्लीं तूं शिकलाय मस्त नांवां शिकलाय कारातें कुवाळे बटाटे टोमॅटो पुरो शिकलाय भेंडे आनी पुरो शिकलें तूं दॅट्स अप टू यू व्हेरी गुड अशेंच तुवें प्रयत्न करीचे मुखार येयचे कोंकणी शिकायचे कोंकणी उलयचे जायते ओके गॉड ब्लेस यू प्रणिता डिसोजा खंय जावन आयलाय बाबा तूं जेप्पू खंय शिकताय तूं सेंट जेरोजा स्कूल सेंट जेरोजा लागींच तुका न्ही होय रस्तो उतरल्यार जालें होय खंयच्या क्लासींत आसाय तूं 7th स्टँडर्ड कितें बरें शिकताय 7th कितें फुला शिकता पुरो शिकताय सब्जेक्ट्स पुरो शिकताय पुरो म्हळ्यार घालें सब्जेक्ट्स खंयचे आसा तुका एक सांग सायन्स सोशल इंग्लिश मॅथ्स कन्नडा ओके कोंकणी कॅटेकिझम कोंकणी शिकताय घरांत कोंकणी उलयतात तुमी होय घरांत कोंकणी आज कोणाची कविता तूं सादर करताय MP रॉड्रिगस खंयची कवितेचें नांव कितें कोंकणी भाशे गोडसाण ओके स्टार्ट कर ऑल द बेस्ट कवितेचें नांव कोंकणी भाशे गोडसाण बरयणान MP रॉड्रिगस माये तोंडान गोड कितलें कोंकणीचें तें उतर कानांक माधुर जिबेर तेलतें वर्थवता तें साकर
माये तोंडान गोड कितले कोंगणीचे ते उतर खाणांक माधुरची बेर ते उरतवत ते साकर देव बरो दीस दिव म्हणून सुरू जाता दिवस देव बरी रात दिव म्हणून दीस जाता खबर देव बरो दीस दिव म्हणून सुरू जाता दिवस देव बरी रात दिव म्हणून दीस जाता खबर देवाक जावं अर्गा म्हणून आटयता आमकां उपकार देवाक जावं स्तुती म्हणून आमचो मोगा उद्गार देवाक जावं अर्गा म्हणून आटयता आमकां उपकार देवाक जावं स्तुती म्हणून आमचो मोगा उद्गार देव तुका राखून म्हणून उसारता आमकां आशा देवाची सुकुशी जावं म्हणून सोदता ताची दिशा देव तुका राखून म्हणून उसारता आमकां आशा देवाची सुकुशी जावं म्हणून सोदता ताची दिशा खंयचे भशेन संग म्हाका मेळटा तसली उतरां खंयचे भशेन संग म्हाका मेळटा तसली उतरां खंयचे बस्ती शिकयता आमकां जिणेची गूण सुत्रां खंयचे बस्ती शिकयता आमकां जिणेची गूण सुत्रां चिंता माये साता बेजार भुरग्यांक खंयची भाग कोंगणी उतरां जाता उसार येता थोड्यांक घाग चिंता माये साता बेजार भुरग्यांक खंयची भाग कोंगणी उतरां जाता उसार येता थोड्यांक घाग शेणू नाका माये तरी पिलकेक पटय प्रकाश मायेर येवं भक्त करी जावं कोंगणी विकास शेणू नाका माये तरी पिलकेक पटय प्रकाश मायेर येवं भक्त करी जावं कोंगणी विकास देव बरें करूं देव बरें करूं प्रणिता भोव सुंदर कर्ण एम पी रोड्रिगसाची कविता तुवें सादर केली. थँक्यू. एम पी रोड्रिगस म्हळ्यार मेरियन पॉल रोड्रिगस आनी तो जेप्पुतान कांय पयस नासलो थंय सबेंदरवेलांत रावतालो तो 2 वर्सां आदीं मरण पावलो तो आतां परवा डिसेंबरांत ताची सरून 2 वर्सां जाता कोंकणीचो भोव उत्तम कवी आसलो तो गितांय कांतारांय बरयलां ही गरजेन तुवें सांगची कांतारां जायतीं ताणें बरयल्लीं आसात आनी ताचे पुस्तकांय आयल्यान कवितेची पुस्तक खंयच्या पुस्तकान ती कविता वेचल्याय तुवें पतना कोणी दिली कविता तुका आयरीन मॅमन आयरीन मॅम कशें तूं फाटल्या मस्त वर्सां जावन कविता ट्रस्टा सांगाता आमकां पयस तावन तूं आमकां आदार दिवन आसा आयरीन टीचर न्ही हय तुका शिकयता कितें हय ती शिकयता खंयच्या स्कुलांत जेरोसा दोतोनेर शिकयता ती आमकां 7th स्टँडर्ड ओके व्हेरी गूड बरें करून म्हणली बाबा तुवें थोडी उतरां म्हणल्यार तुवें तोंड सारकें उक्तें करीचें आतां भाशेंतलें हें पुरा सारकें येवना तूं तिंपी तोंडान भरल्याय तुज्या आनी ती सामान गिळीची आनी तें इल्ली संवय कर जायतें घरांत इल्ली संवय कर सोबीत कर म्हणली अदरवायज वंडरफुल्ली प्रेजेंटेड कांय म्हाका उणेपणां दिसूना तुजी आनीक प्रयत्न करीचे मुखल्या रावंडाक आयल्यार आनीक बरें करीचें थँक्यू. ओके ऑल द बेस्ट प्रणिता थँक्यू. बियॉन्ड लूक क्रास्टा म्हण तुजें नांव येस खंय जावन आयलाय तूं सेंट रिटा सेंट रिटास काश्या रावताय तूं ना मागीर खंय रावताय जप्पू मार्केट जेप्पू मार्केटीन रावताय तूं मार्केटी लागीं रावताय सेंट रिटास काश्या थंय शिकताय ना मागीर सेंट तेरेसा स्कूल सेंट रिटा म्हळें तुवें इगर्स इगर्स थंय गी तुका ओके इगर्स काश्या इगर्स तुका आनी तूं खंय शिकताय म्हळ्यार तेरेजा शिकताय कशें वयताय सदां तूं थंय जावन थंय कारार वयता कोण सोडटा तुका मम्मी सोडटा की तुका सदांय सोडटा लेट जाल्यार कालें करताय तूं मम्मी येताना लेट जाल्यार जोर करताय मम्मीक कितें लेट जालें म्हण नाय गो सडे ट्राफिकान शिरकोन विसारताय न्ही तूं व्हेरी गूड खंयची कविता म्हणटाय तूं आज चश्मा कोणें बरयल्ली रोशू बचपेची चश्मा कविता ओके ऑल द बेस्ट बरें करून सादर कर कवितेचें नांव जावन आसा चश्मा बरयणार रोशू बचपे आमच्या घरा सगळ्यांक वोकला आबाचे पोरणे खाणाक लायल्यार कांयच दिसना आबाचे पोरणे खाणाक लायल्यार कांयच दिसना डॅडाचे शिरकयल्यार व्हड अक्षरां
मम्मीचे गल्यार मूळ येतात न्ही मनशां. मम्मीचे गल्यार मूळ येतात न्ही मनशां. म्हज्या जल्मा दिसाक पोदोनी दिला म्हाका सोबीत एक चश्मा. म्हज्या जल्मा दिसाक पोदोनी दिला म्हाका सोबीत एक चश्मा. कितें सांगची ताजी महिमा. घालून भायर गेल्यार दोल्यांक वोती लागना. घालून भायर गेल्यार दोल्यांक वोती लागना. आतां सगळो दीस चश्मा चश्मा राती न्हिदतनाय काडिना. आतां सगळो दीस चश्मा चश्मा राती न्हिदतनाय काडिना. फकत एक अडकल. चश्मा घाल्यार इस्कोलान बिलकुल रीग मेळना. फकत एक अडकल. चश्मा घाल्यार इस्कोलान बिलकुल रीग मेळना. देव बरें करूं. देव बरें करून तू काय सोबीत करून कविता म्हणली तुवें. हां एक पोटी रिलॅक्स जालो हितून सांगल्या उपरांत. बाय हार्ट केली मग तुवें. कितले Yes. दीस बाय हार्ट केली तुवें. 2 weeks. 2 हप्ते. कोणे दिली कोणे विंचून दिली तुका कविता. आयरीन मॅमन. हा आयरीन मॅम सगळ्यांनी आसा. आयरीन मॅम सगळ्यांनी आसा. सगळ्यांकी शिकयता. बरें काम करतात ती. आमकां मस्त कविता ट्रस्टाक बरो सपोर्ट करता तिचो. तो सपोर्ट मस्त आसा. तुवें तुजो पदोर कोण आनी तो तुजे कवितेन पदोर नासलो न्ही. ताणें चश्मा दिला न्ही तुका. तुजो पदोर कोण. गॉडफादर कोण. सुहान अंकल. हां सुहान. सुहान अंकल. हाय सुहान अंकल म्हण तूं टीव्हीचेर पळयता तो तुका. म्हणो हाय सुहान अंकल. हाय सुहान अंकल सारकें. हां व्हडल्यान म्हणो चश्मा दिला न्ही तुका ताणें. दिला. दिला मग स्कुला सोडिना न्ही तुका गेलोंक तें. ना. आतां सुहान अंकलान दिला आंगी म्हाका कोत्तो ना तुका चश्मा. आतां मात टीव्हीर पळोवन तुका फाल्यां खंडीत एक चश्मा हाडून दिता सुहान अंकल. जायते तुका लायकी गॉगल्स गेलोंक. आं. हां मागीर म्हाका सांगिचे. हांवें इन्फ्लुएन्स केल्लें म्हणून हांवें म्हणून सांगिचें तुवें अंकला कडेन. हां म्हाका थँक्यू म्हणून घेयचें तुवें. बरी करून सदर केली बाबा. तुका समजली मग कविता तुवें. सिंपल आसा कांय व्हडली कांय ना. रोशी बजपेक तूं मेळ्ळाय की केदाळे. ना. मेळूं नाय. केदाळे मेळचे प्रयत्न कर. बरो रायटर तो यंग रायटर. ताच्या पोर एका पुस्तकाक हो म्हजो अपराध म्हणल्या पुस्तकाक कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमीचें पयलें इनाम मेळ्ळां नॉवेलाक ताच्या कादंबरीक. तेंपरा धाकट्यो गजाली तुवें जाणा जायचे रायटरा विशयान तितलें समजूनचे प्रयत्न करीचे व्हडलो जाल्या उपरांत. जायते ऑल द बेस्ट. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू सर. एल्रिन रिशक डिसोजा. Yes, sir. रिशक या रिशाक. रिशक. रिशक समा पयलें म्हणलें सारकें हांवें. होय. खंय जावन आयलय बाबा तूं. मुगेर जेपीन मुगेर. जेप्पिना मोगेरू. ओके खंयच्या क्लासीन शिकताय तूं. 7वी. खंयसर. सेंट रिटा. सेंट रिटा काश्या. होय. ओके खंयची कविता सांगताय आमच्या खातीर तूं. आमचे व्हडलें फेस्त म्हणले कविता. कोणें बरयल्ली. रोशू बचपेन. रोश बजपेची कविता आमचें व्हडलें फेस्त. ऑल द बेस्ट. बरें करून सांग. ओके थँक्यू सर. कवितेचें नांव जावन आसा आमचें व्हडलें फेस्त. बरयणार रोशू बचपे. नासून उडोवन आयले पळय आमचें व्हडलें फेस्त. नासून उडोवन आयले पळय आमचें व्हडलें फेस्त. बाप्पू आकय माम मामी सैरी जाली मस्त. बाप्पू आकय माम मामी सैरी जाली मस्त. पाप्पान पळय कुंकाड हाडला मम्मीने केल्या पोली. आबान दिल्यांत नानी तोडी माय पोती दिली. पाप्पान पळय कुंकाड हाडला मम्मीने केल्या पोली. आबान दिल्यांत नानी तोडी माय पोती दिली. नवे उस्तर नवे मोचे सांतेंत एक बोंडी. नवे उस्तर नवे मोचे सांतेंत एक बोंडी. पाळण्याचेर दोलून जातस गोड्या गडी गोंडी. पाळण्याचेर दोलून जातस गोड्या गडी गोंडी. हस्त वाघ शिव माकोड सकड आयल्यात आज. हस्त वाघ शिव माकोड सकड आयल्यात आज. कारा बस्सां रैला विमाना खेलू पडल्या त्रास. कारा बस्सां रैला विमाना खेलू पडल्या त्रास. पेटे वाती आंगोन मोती मान कर्ण सांताक. पेटे वाती आंगोन मोती मान कर्ण सांताक.
म्हणून फुडल्या वर्सा येऊ फेस्त आमच्या गांवांक. म्हणून फुडल्या वर्सा येऊ फेस्त आमच्या गांवांक. फुडल्या वर्सा येऊ फेस्त आमच्या गांवांक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बरी कन्न सादर केली एलरीन तुवें कविता. आतां तुवें 3 फावटी आमच्या गांवा फेस्त हेजे म्हळें. वय आतां आयलें तर फेस्त परवां. केदाळ फेस्त तुमच्या गांवांत? कोणाचें फेस्त? सांत्री केदाळ तें ते जालें. जालें न्ही. वय आतां परतून इग्या पयलें येता येतें आनी 1 वर्स रावाचें न्ही तुवें. वय होय की न्ही? वय सो तुजो पयलें लास्ट इयर कोणी तुजो भाव आयला गी हांगा. वय सर. नांव घालें? एल्विन. एल्विन. ताचे पयलें एल्डन. एल्डन आमचो पॉकेट रॉकेट वय बरें फेमस जाल्लो. फायनलाक आयिल्लो. एल्डन तुजो भाव. वय सर. मागीर एल्विन वय आनी तूं एल्ड्रीन. वय सर. ओके. सुबेतकर तुमी त्या गांयचें कोणें शिकयली तुका कविता? आयरीन मॅम आनी म्हजी मम्मी. ती दोगांय जाणां सांगाता मेळून शिकयली तुका. वय सर. मारलें गी तुका? जोर केलें गी? सामा म्हणा नाय म्हळें गी? सामाकर म्हळें गी तुका? वय सुबेतकर तुजो हांसो आनी स्मायल दिवन बरें कर म्हळी तुवें. थँक्यू. बरें कर म्हळें. म्हाका खुशी जाली, पसंद जाली. जायतें आं. आनी मुखार आयलोय जाल्यार आनीक सुबेतकर सांगिजे तुवें कविता. सर. ओके. Yes. ऑल द बेस्ट. थँक्यू सर. क्रिसल एलिझा मिनेझस खंयच्या क्लासीन शिकताय पुता तूं? UKG. UKG. खंयचें स्कुलाचें नांव कितें तुज्या? रोशनी निलाया. रोशिनी निलया. वय थंय तावन आयलाय तूं आतां. वेलेन्शिया तावन आयलाय तूं हांगा. वय ओके. व्हेरी गुड व्हेरी. खंयची कविता म्हणटाय तूं आमकां? खंयची सांगताय कविता आज? नमस्कार कविता. नमस्कार कविता. वय कोणान बरयल्ली ती गुत्ता सागी तुका? गुत्ता. कोणें बरयल्ली? कवी किरण निरकान. किरण निरकनान बरयल्ली. किरण निरकनाक तुवें पळयलाय? ना. पळोवं नाय व्हडली. आतां पयलें कविता आयकया. जायत की? ओके. ऑल द बेस्ट. नमस्कार कविता म्हाका खावंक जाय. कवी किरण निरकान. सकाळी म्हाका खावंक जाय नूडल्स भाजी पाव. नाका म्हणल्यार मम्मा कविता पोशी बोर सजी आनी फोव. सकाळी म्हाका खावंक जाय नूडल्स भाजी पाव. नाका म्हणल्यार मम्मा कविता पोशी बोर सजी आनी फोव. दनपाराच्या जेवणाक म्हाका फिश फ्राय कबाब असल्यार जाते. पळयतना बेजार जाता भिकणात एकलो सुके. दनपाराच्या जेवणाक म्हाका फिश फ्राय कबाब असल्यार जाते. पळयतना बेजार जाता भिकणात एकलो सुके. सांजेर च्या पिवंक बर्गर पाप्स बरे. म्हजे मात्र नशीब पाड रस्क आनी पणसागरे. सांजेर च्या पिवंक बर्गर पाप्स बरे. म्हजे मात्र नशीब पाड रस्क आनी पणसागरे. रातीक मात्र स्पेशल जाय चायनीज वा बिर्याणी. स्पेशली ना मातीना रांदला पेज आनी चटणी. रातीक मात्र स्पेशल जाय चायनीज वा बिर्याणी. स्पेशली ना मातीना रांदला पेज आनी चटणी. देव बरें करूं. वा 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 वा. क्रिसल कितले सोबीत कर तुवें कविता म्हडी. कितले दीस काडले तुवें बायहाट करूंक ही कविता? कितले दीस बायहाट केली तुवें? मस्त दीस. मस्त दीस. वय कोणें शिकयली तुका कविता ही? मम्मान. मम्मान. वय. होय गे. कोंकणी उलयताय मग तूं घरा? ना. कोंकणी उलयनाय. मागीर कशी कविता म्हडी? कोंकणीन म्हळी न्ही तुवें? वय कोंकणी शिकली म्हूण जालें तूं. शाबास म्हणा हांवें तुका. ओके. कोंकणी शिकलय तूं. ही कविता शिकच्या खातीर कोंकणी शिकलय तूं. बरी गजाल न्ही ती. वय तशें तुवें कांय थोड्यो कविता कांय थोड्यो काणयो कोंकणींत सांगूंक शिकाजे. आमकां सांगूंक येयजे तुवें हांगासर. जायते? ओके. बरी करून म्हळें तुवें कविता. मम्मा तशेंच करता गी तुका. सजी दिता गी भिकणां आनी तायकुळो दिता गी. लास्ट एक दीस दिले. एकच दीस दिलें गी मम्मान. तुका फीश फ्राय आनी खावंक जाय. फीश खाताय गी तूं?
वय मछली खाताय खंयची मछली खाताय फिश फ्राय फिश फ्राय खाताय लायक गी तुका कबाब लायक गी वय कबाब लायक आनी मम्मा तुका पेज आनी चटणी दिता न्ही वय पेज दिता गी तुका सदां पेज सदां येली आसा गे व्हेरी गुड व्हेरी गुड व्हेरी गुड बरें म्हळें पुता तुवें जायते ओके ऑल द बेस्ट टू यू गॉड ब्लेस यू थँक्यू केलिन अँटोनिया डिसोजा सारकें मू वय मू हांवें म्हणलें तुजें नांव वय आनी खंयची कविता सांगताय पुता तूं जाल्यार जळार कोणाची कोणें बरयल्ली ती कवी कोण? दोशी बचपे रोशी बजपेची कविता जळार ओके ऑल द बेस्ट सुबीतकन म्हणो एक जाल्यार सांजे वेळार पावली दालार भितर एक चक एक जाल्यार सांजे वेळार पावली दालार भितर एक चक भितर आयली घरांत भोवली लिपून रावली कोणागी सापचाक भितर आयले घरांत भोवली लिपून रावली कोणागी सापचाक मायंच्या कोपालार आबाच्या पोल्यार बायेच्या गलार बसली रगत चिवच्या मायंच्या कोपालार आबाच्या पोल्यार बायेच्या गलार बसली रगत चिवच्या कोपालार मारले पोल्यार चिड्डीले गलार डडयले जालारी मारचक कोपालार मारले पोल्यार चिड्डीले गलार डडयले जालारी मारचक बोबाट जाताना टाळयो पेट्टाना सर्गी नासतना जाल्यार माया बोबाट जाताना टाळयो पेट्टाना सगळी नासतना जाल्यार माया देव बरें करूं देव बरें करून तूं काय सुबीतकर म्हणली तुवें कविता वय की न्ही वय वय म्हणली मू सुबीतकर तुका जळार के दाळे सपता की ना ना साबाना कशें तें तुका साबाना म्हाका सपतात मस्त हेने तेने वेताना भायर भितर वेताना तुका सबानात गी ना व्हेरी गुड मम्मा तुका बरें पांघरून न्हिदायता गी म्हणून वय गी मू पांघरून पांघरून न्हिदताय की तूं ना मागीर फॅन जाय की तुका न्हिदताना वय फॅन जायचेत गी फॅनाक किदवतात फॅनाच्या वाऱ्याक किदवतात जळारी हुशार आसात त्यो तुका साबाना भुरग्यांक साबानात म्हणना न्ही जळारी भुरग्यांक साबानात म्हणून दिसता म्हाका वडांक वास सपतात म्हणल्यार वडांच्या आंगान मस्त रागात आसता भुरग्यांच्या आंगान ना न्ही इल्लेशें आसचें न्ही देखून कोण ना वय की वय जावं पुरो बरें जालें तुजें कविता रेन्सिया मोंतेरो वय सर सारकें म्हळें मग तुजें नांव हांवें वय सर खंय जावन आयलें मोबातूं हांव कासरगोडू मियापदाव खंयच जावन आयलें वय सर हांव रोज बचपेची कविता सादर खंयचे करता कवितेचें नांव कितें कवितेचें नांव आमच्या भोंवतेली प्रकृती आमच्या भोंवतेली प्रकृती ओके ऑल द बेस्ट थँक्यू सर हांवें सादर करची कविता जावन आसा आमच्या भोंवतेली प्रकृती बरयणार रोशू बचपे संवसारांत सुमोळादीक आमच्या भोंवतेली प्रकृती आमकां सदांच पुसची आमची दुसरी आवय ती संवसारांत सुमोळादीक आमच्या भोंवतेली प्रकृती आमकां सदांच पुसची आमची दुसरी आवय ती भूक आमकां लागतना रुचीक फळां पिकयता भूक आमकां लागतना रुचीक फळां पिकयता ताण आमकां लागतना न्हंयो बांयो वाळयता ताण आमकां लागतना न्हंयो बांयो वाळयता गादया तोटांत घोळतेल्यांक भांगराशीत कावयता गादया तोटांत घोळतेल्यांक भांगराशीत कावयता माती मोगान मळतेल्यांक रंगाळ फुलां फुलयता माती मोगान मळतेल्यांक रंगाळ फुलां फुलयता रूख रानां वाडयल्यार नितळ वारें वाळयता गुडे दोंगर उरयल्यार धरती शाबीत बाळटा रूख रानां वाडयल्यार नितळ वारें वाळयता गुडे दोंगर उरयल्यार धरती शाबीत बाळटा
सुकणी असल्यार लागींच कानांक रंगीन गायना मोगाची भास समजयल्यार मोनजातीचें कांय आपायना सुकणी असल्यार लागींच कानांक रंगीन गायना मोगाची भास समजयल्यार मोनजातीचें कांय आपायना नितळ दवरल्यार दर्यो मेळटात दाराळ मसल्यो नितळ दवरल्यार दर्यो मेळटात दाराळ मसल्यो तूं काय मेळात दिर्वे लायल्यार माड माड्यो तूं काय मेळात दिर्वे लायल्यार माड माड्यो आपाय तिका हाडल्यार आमकास करगा अनवरा आपाय तिका हाडल्यार आमकास करगा अनवरा आवय बरी सांबाळ्या शाबी तायन बाळ्या आवय बरी सांबाळ्या शाबी तायन बाळ्या देव बरें करो वा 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 सुबेदकर तुझ्या आत्मविश्वासान म्हाका तुजो आत्मविश्वास बरो लागलो आनी तुजी सुडाराय बरी लागली थँक्यू सर आनी कांयच चडोवणें जावना थँक्यू सर म्हाका बोवा पळोवपाक लागली आमचे भोंवतणी प्रकृती कितली गरजेची की म्हणून सगळें सांगलां ह्या कवीन रोशी बचपेन ह्या कविते द्वारे वय सर ते ह्या एका कॉम्पिटिशना मुखांतर एक जागृती हाडचें काम हांगासर जाता कवीन कविता बरयल्या वय सर पूण हांगासर ह्या कॉम्पिटिशना द्वारे तुवें सादर केल्ल्यान ती आनी हजारो लोक ते आयकतात एक जागृती एक जाग आमच्या लोकां मदें येता वय सर वय की न्ही वय वय खुशी जाली म्हाका थँक्यू सर थँक्यू रिहान्ना सारा लसरादो न्ही समांगी वय तुजें नांव खंय दोन आयलाय तूं दरे बैल सेडवंदराचे फिरकस येतावन हा तेरे बेला तावन ओके खंयच्या क्लासीन शिकताय तूं 1B स्टँडर्डांत खंयसर खंयच्या स्कुलाचें नांव कितें तुजें सेंट एलोशेस गोंजागा स्कूल गोंजागान शिकताय सदां कशें येताय तूं वॅनार व्हॅन येता गे तुका स्कुलाचें गे ना हां बायलें प्रायवेट अशें हां घेता गे सकाळींचें तूं खुशी जाता गे स्कुला वचूंक वय खंयची कविता सांगता येता म्हज्या खातीर तूं म्हणजे कोंकणी संस्कृती म्हजी कोंकणी संस्कृती कोणें बरयलाय पुता JVCK जेवी सेगिरीची ओके जेवी सेगीर कोण करताय तुका ना पद्र्याप तो आतां रोमांत आसा शिकता कुलशेकर आसलो लोकांची तर जावन करता ना ओके कळीत आसा गे तुका रायट ते नेक्स्ट टायम जेवी सेगीर कोण म्हळ्यार तुका कळीत आसा पद्र्याप म्हणून करता आसा गे तुका रायट गे ओके ओके आतां ऑल द बेस्ट म्हणटा तुका सुबीत कर सादर करी रायट गे ओके हांवें सादर करची कविता जावन आसा म्हजी कोंकणी संस्कृती बरयणार JV सिकेर बिंडारुकाच्या अंकरे सारकी गुंड थळ्यांतल्या सळखा सारकी हळदी पानाच्या सुगंधा सारकी म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती बिंडारुकाच्या अंकरे सारकी गुंड थळ्यांतल्या सळखा सारकी हळदी पानाच्या सुगंधासारखी म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती घुमटाक बीग दल्ल्या सामड्या पटली माय बाबाच्या बेसावा पटली गाडयो पत्राडेच्या खाडा पटली म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती घुमटाक बीग दल्ल्या सामड्या पटली माय बाबाच्या बेसावा पटली गाडयो फत्राडेच्या खाडा पटली म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती दर्या वेळेच्या झाडा वयली वाऱ्याक दळच्या भिंगारी वयली खणगी वालीच्या पाना वयली म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती दर्या वेळेच्या झाडा वयली वाऱ्याक दळच्या भिंगारी वयली खणगी वालीच्या पाना वयली म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती आलू देंड्याच्या विलिनाची बेडू कसलेच्या मिलनाची पुडवे साड्याच्या तुलनाची म्हजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती आलू देंड्याच्या विलिनाची
बेडो कचऱ्याच्या मिलनाची, पुडवे साड्याच्या तुलनाची, मुजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती. पहिल्या पावसाच्या फोर्मुलान लिपली, रोसानाच्या गितान दलुल्ली, बिजिल्ल्या दोळ्यांनी उपसून दिल्ली, मुजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती. पहिल्या पावसाच्या फोर्मुलान लिपली, रोसानाच्या गितान दलुल्ली, बिजिल्ल्या दोळ्यांनी उपसून दिल्ली, मुजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती. मुजी संस्कृती कोंकणी संस्कृती. देव बरें करूं. देव बरें करूं. रिहाना, कितली एक अपुरबाय तुजी, कितली अपुरबाय म्हणची हांवें तुका. उकलून एक बोर्डा काडुया म्हूण जालें म्हाका. सुडाळ भास, कोंकणी भास. कोणें शिकयलें तुका ही कविता? मम्मीन. मम्मीन शिकयली. कितले दीस शिकयलां तुका? कितले दीस? 1 वीक गी, 1 मंथ गी, 1 इयर? कितले दीस शिकयलें? शिकलाय मग मस्त दीस. वय बाय हार्ट केली मग तुवें? तुका घरा कोंकणी उलयताय तूं? वय कितलें उलयताय? सदांय उलयताय की अप्रूप मात? सदांय. स्कुलान खंयची भास उलयताय? इंग्लीश उलयताय. ओके, व्हेरी गुड. म्हाका भोव खुशी जाली. सोबीत दिसताय तूं. तुजें आंगलें बी सोबीत आसा. आनी पुरा जिट्टू तुजें सोबीत दिसताय. इल्लें हांस पळय, इल्लें स्मायल दी. ओ, व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. म्हाका खुशी जाली. जायते नेक्स्ट रावंडाक आयले यार तूं आनी सोबीत कर न्हू. अशेंत प्रयत्न करीचे. जायते आनी कोंकणी उलोवनूच राव. जायत गी. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू. बिरी बिरी पावस सीझन 5. मोगाळ वीक्षकनो, चायनांत एक बारी फेमस डिश आसा खंय. ती कितें करतात म्हळ्यार कुंकडाचें पील जल्माल्लेंत काणयेक ल्हानशा बॉक्सान दवरतात. ताका थंय हालोवंक येवंक आसना की तें खावंक जेवंक दितात, थंयच पिवन थंयच रावचें. आनी इल्लें व्हड जाल्लेंत बॉक्साची सायज चड जाता, तशें शेकींग व्हड जाल्लेंच बॉक्साची सायज व्हड जावन येता, पूण ताका हालोवंक येवंक आसना. अख्रेक एक दीस कुंकडाचें मांस करतना तें डिश काण प्रिपेर करता आसतना त्या कुंकडान हाडांत आसनात खंय इट बिकम्स अ बोनलेस. कित्याक फ्रिक्शन ना, मुवमेंट ना. आमी आमच्या भुरग्यांक थोडे पटी अशेंच वाडयता गी. खंयच्याय कश्टांच्या परिस्थितीक घालनासतना जोगासणेन वाडोवन गरज पडटा आसतना तांकां प्रतिरोध दाखोवची सकत आसना गी. चिंतून पळय जाल्लो विशय. आज आमच्या भुरग्यांनी ह्या पयल्या एपिसोडांत तांची कविता तुमच्या मुखार सादर केल्या. आनी थोडे एपिसोड्स ह्या मंगळूर ऑडिशनांत तुमचे खातीर राखून आसात. आमी परत मुखल्या हप्त्यांत मेळया. ते दोमसर पळोवनूच रावा. दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. कालच्यो आयच्यो खंती दुखी मेळू तुका जिणेंत सदां समाधान रस. काळजामोना भिजूंक येता कवितेचो पावस. बिरी बिरी पावस, बिरी बिरी पावस, बिरी बिरी पावस. बिरी बिरी पावस सीझन 5.